The foundation stone for the beautification of Tormas Bridge at the VP Alorna was laid by MLA and Praveen Alekar, marking the beginning of much awaited infrastructure enhancement project. आयज कर्मास विचार ब्युटिफिकेशन फाउंडेशनाचे काम करपाक लागून सगळे आमचे जमलेले आसा. तशेंच आमचे आमदार माननीय आमदार प्रवीण भाई आलेकर यांच्यानी हे केल्लेले आसा ते आनी आमच्या मदीं सगळे आमचे मेंबर पंच मेंबर उपसरपंच तशें आमचे सगळे ग्रामस्थ आसा ते आतां सर आमचे सगळे आमकां जी आमची कामां उरलेली आसा ते सगळे करून आमकां तेच्या फुडें दितली. आयज तरमास ब्रिजाचे काम स्टार्ट करपा भाई येयल्लो आहा आनी सगळ्यान पयलीं भाईक थँक्स म्हणटा आनी हे काम करपा आनी थोडे दिसान करपा सुरवात करतलीच आनी अशें फुडें आमची भाई आतां ही आनी भायली आहाय म्हाजे गणपती विसर्जनाचे आनी खूब खूब गायल्ल्यो आहाय त्यो म्हाका भाई करून दितलो. इतकेच सांगता माझे. नमस्कार. आयज हे आमच्या वजरी हे आमचे जॉयंट आसा पूल सो आयज आमच्या खरे नव्या वर्सान आमच्या आमदारान आयज हे खरे बरे कार्यक्रम एक बरो प्रोग्राम असो करून दाखयल्लो आसा. नव्या वर्साची नवी सुरवात जाल्लेली आसा आणि अशीच बाकीची उरलेली कामां आसा न्हू ती आमचे आमदार करून घेतले. आपले पंचायत वांगडी सरपंच पंच मेंबर तांकां सगळ्यांक घेवन ही कामां करून घेतले. ताका लागून हांव खरोखरच आमदारांक थँक्यू म्हणटा. तेंच्यांनी असोच आमकां सपोर्ट करचो आणि असोच डेव्हलपमेंटाक आमचे आमदार खंयच कमी पडचे ना हे हांव तुमकां शुअर गॅरंटी दिता. ह्या नव्या वर्सानूच खरीच स्टार्ट जाल्ली आसा आणि म्हाका आयज हांगा 2 उतरां उलोवंक दिली त्या बद्दल तुमकां थँक्यू म्हणटा. दीस आवडटा माननीय आमचो ऑनरेबल MLA प्रवीण आमचे मदेकार आसा. आयज हे आमच्या पुलाचे जो वावर आसा काम आसा ते सुरू करून ताका हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. बेगीनूच 15 दीस आमकां ताणें आश्वासन दिल्लें आपूण रोखडोच करून दिता म्हणून उतरान तो येवन आयज तो सुरू करता म्हणून ताका चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी दुसरें आमच्या पंचायतीक जावं वजरीची जावं चांदेल जावं आलोरना जायती आमची कामां पेंडींग आसा ती तो करून दिता म्हणून सांगता. तेच्या भरवशान त्याच आश्वासनान आमी रावन ताका आदी फुडेंच चड आनी चड तुमच्या सगळ्यांचें नांव